Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Pro Hindu party आनी ही एंटी हिंदू पार्टी हो जो आरोप जाता, ही सोयरीक कशी मुखार वतली? ही पयलें म्हणजे हे जे कोण आरोप करता पळय, प्रो हिंदू किंवा एंटी हिंदू टीएमसी आसा, हें पयलीं रॉंग आसा. ती खरेंच शिकिल्ली बायल आसा. तिचेर जो आरोप करता पळय की तिणें अमके रोहिंग्या मुस्लिम वेस्ट बेंगाला हाडले आनी तें केलें, हें सगळें खोटें. पयलीं म्हणजे ती आतांच हांवें सांगलें, एका पुजाऱ्याची चली, म्हाका जात पात लागना. संस्कृती म्हणजे कितें हें तिका पूर्ण खबर आसा आनी तिणें हें दाखोवन दिलां. खंयच्याय जेन्ना प्रायम मिनिस्टर वेस्ट बेंगालां वतालो आनी भाशणां करतालो, ताचेर तिणें चंडी पाठ म्हटलो. म्हणजे आमी जी प्रार्थना म्हणटा हांगा, दुर्गेची प्रार्थना, आमची संस्कृती, नमन नो यंत्रम तदपि जनजाने, ही जी प्रार्थना आसा ती तिणें आपले भाशेंत थंय म्हटली, हांवें आयकली. तुम्ही म्हणटात तुम्ही फोंडे जिखतात, मडकय जिखतात, प्रियोळ जिखतात. 100%. शिरोडेचाच उरला प्रश्न. हांव म्हणना, सर्वे म्हणटा. हांव म्हणटा टुडे सर्वे जी 15 तारखे नोव्हेंबराची सर्वे आसा तातूंत आमी फुडें आसा. इलेक्शन जातकीर सुदिनबाब परत काँग्रेसी वटेच्यान किंवा बीजेपी वटेच्यान? काँग्रेस येतना, काँग्रेस येतना, बीजेपी ह्या फावटी सिंगल. तुमकां नॉन काँग्रेस नॉन बीजेपी आघाडी अभिप्रेत आसा काय कितें? हय, सामकें.